see a fisherman. किती आणलाय? ताल्ले हा, लेपू हा, पराठे हा आणि माणक्यो हा, बांगडे. इंग्लिशीने सांग रे मातशें नाव. अरे इंग्लिशीन सांग रे. इंग्लिशीन नाव सांग मरे. व्हिडिओ करता म्हणून पुढे येईना. किती हा मॅक्रल हा? मॅक्रल नाहीच नाका तुका धाडटा हा यो. चलो बाय. थँक्यू. या बाय. नुस्तें पळोवपाक मेळोंक ना. नुस्तें कितें आहा तें पळोवपाक मेळोंक ना. पावस कितलो दिसना वय. आणि कितें आहा तें दाखय. फ्रेश फिश होम डिलिव्हरी. ओके पडलो यो. लेपू ओ किती जाय जाल्यार वर म्हणा. आयज ना. थँक्यू.